आमी काणकोण आसली. काणकोणसून आतां आमी हिंग येयलाय आमची टीम. आनी सांगपा म्हणल्यार तेनपरा जेन्ना रामा मेळ्ळो आमकां, तेगे सिट्युएशन मातशी बरी नासली, सो दूख लागली. ताका लागून देखून आमकां तनुज मातशें इमोशनल जालो. पूण सांगपा म्हणल्यार आयच्या दिसाक आमी आमचे गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज, ओके, तुमी केन्ना चिंतला की आमी गोंयकार will be fighting against goonda raj? आमी गोंयकार, आमचे आमचे सुसेगाद गोंयकार म्हणटाले आमी. आयज आमी फायटींग अगेन्स्ट गुंडाराज. आमी केन्ना चिंतला आसतलें? कित्याक आमी भायर सरलेले as activist and social activist to save Goa. आमी भायर सरलेले, रामा जेन्ना येतालो आमचे पयले सेव करपाक आमचे सांकवाल गांव अगेन्स्ट भुटानी प्रोजेक्टाचेर, तेन्ना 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 तो सदां सांगतालो, आमी झगडया, आमची आमचें काम आमची कोरया. आमी झगडटाले फॉर सेविंग गोवा. पूण आतां आमी खंय पावले ते चोय. आमी पावले saving Goa against goonda raj. So we have another fight to fight right now. It a very very sad part. आमकां दिसता, म्हाका दिसता की जशें आमची गव्हर्मेंट आमकां ट्रीट करता, जशें आतां आमचे जीएमसी हॉस्पिटल डॉक्टर सांगताय ताका डिस्चार्ज कराय. अरे, मनीस बरो ना, अजून रिकवर जावं ना, he cannot urinate, ताका टॉयलेट वचपाक जायना आनी तूं ताका डिस्चार्ज करपाक लायता. ही आमगे परिस्थिती जाला सद्याक आमगेली. सेकंडली, जेन्ना आमची व्हिडिओ चोयला, you know जे ते गुंडा फाय सिक्स पिपल ते मारताले ताका, रामाक, एकले भुरग्यान ताका म्हणलें, "तूं कोण रे? तूं गोंयचो राखणदार हा? तूं गोंयचो राखणदार?" म्हण ताका विचारलें क्वेश्चन. कोणाकू? रामाक. आनी बरो मार घातला ताका तेन्ना. ते आमी सगळे व्हिडिओ चोयले आसता सोशल मिडियाचेर. हांव सांगो सोदता, तो आमचो राखणदार, सारकें न्हू? आमी सगळे गोंयचे राखणदार. सो तुमी आमकांय मारतले, आमी उगी रावपाचे? ही गव्हर्मेंट आतां ताका प्रोटेक्शन दिता. आतां पांच जाणां धरला, सात जाणां धरला, आठ जाणां धरला. तो मेन जो लिडर आहा तेंगेलो, गुंडाचो लिडर जेणें, ताकाय धरलो आहा. तरी पूण इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट जायना. Something is fishy somewhere, just to save the godfather or the main leader or the main mastermind. So हांव मागता थ्रू the medium, ही जी परिस्थिती आहा, आमी केन्ना पालोवपाक दिवची ना. ही कॅन्डल लायट जी जालो लायट केलो आहा आमी, ती आनी केन्ना पालोवपाक दिवची ना आमी, टील एंड अनलेस आमकां कळटलें कोण तो मास्टर मायंड आहा तो. Thank you.